मोगाच्यानो, आज तुमकां आनी एक चिकनी इनसायट सांगूंक आशेता. दृश्टांत, आमचो तो एक भुरगो ब्रदर, सुरवेच्या वर्सा तांकां बायबलाची परिक्षा आनी सवाल आशिल्लें उडापण ग्रंथांतलें तिसरो अध्याय 20वी वळ. ती लांब आसा. जे देव दारार बडयता आनी उबो आसा, पूर्ण कर उपरांतलें वाक्य म्हणून. तें बरेंच लांब आसा, पूण एका भुरग्यान आयडिया केली, देव दारार बडयता आनी उबो आसा आनी जनलारी बडोवन बडोवन तो राखता आनी अत्रेकता म्हणून. आज तो ब्रदर एक याजक जाला, एक उमेदवंत फामाद प्रसंगदार जाला. तुमी तुमच्या भुरग्यांची चिंतपा सकत आज माजवोन माजवोन येतना दुसऱ्यांच्या उतरांक लागून ती चेपी नाकात, ती डिस्ट्रॉय करनाकात.